Despite opposition from locals, it looks like if sunburn will happen in Goa this year. The organizers had made big statements that they would not come to Goa again and had even not held sunburn here. But now it seems as if they have had to eat the humble pie and are trying to return to the state with the blessing of politicians and the government. Here is what the MLA, in whose area the event is proposed to take place, has to say on the issue. Please watch. पहिले सुवातेर वो सनबर्न म्हणटा तो कितकीशीच वर्सां गोंयांत जाता. हांव जेन्ना 2010-11 मिनिस्टर आसलो तेन्ना टुरिजमाच्या अंडर हांवेंनूय तेन्ना परमिशन दिलें ना. तेन्ना कानोळे जातालो. मागीर त्या टायमार त्या ठायच्या टायमार लोकांनी कांय प्रमाणान हें केलो म्हणून तो शिवोले हांगा गेलो, बागान गेलो. आनी आतां आजून हांव नको सारको आहा काल टुरिजम मिनिस्टरानूय स्टेटमेंट केला जो पर्यंत लोकल बॉडीचे एनओसी गावना, जो पर्यंत जाग्याची एनओसी गावना तो पर्यंत आपले परमिशन ना. आतां तेंचे कडेन परमिशन आसा काय ना ते आमी नकळे. पूण जे थोडे कोण आपले युट्यूबार आनी कितें घालता दिता आमचो विरोध बी म्हणून हें सारकें ना हें हांव सांगूंक शकना. पूण जरी आसलो जाल्यार तेजेर विचार करपाची गरज आसा. आनी आसलो जाल्यार आमकां लोकांक कितें त्रास जातलो होय विचार करपाक. एक लक्षात घेवंक जाय सनबर्न हो जो आहा पळय तो मतदारसंघान लोकलान जशें आतां खंयची गव्हर्मेंटाची सबमीट आसलें आनी कितें आसलें जाल्यार डेव्हलपमेंटाचें G20 आसलें तेन्ना रस्ते आनी कितें बरें चकचकीत जाता आनी कितें काम करता. तसो सनबर्न जाता म्हणटा तशें कांय जायना. मतदारसंघात तेजो तितकोसो फायदो आसना. तो 3 दिसां खातीर सगळें आपलें सामान हाडटलो, इन्स्टॉल करता, 3 दीस जाले की ते घेवन वयतले असलो टुरिजम सॅक्टराक जावं बाकीच्या हे उलाढाल आसता, काम गावता. जावं जशें आमी टुरिजम गोवा टुरिस्टीक स्टेट आनी जगार फामाद आहा तेन्ना ह्या सनबर्ना खातीर जगा वयले लोक येता, बाकीच्या राज्यांचे देशांचे लोक येता. तेन्ना जरी बेश्टेच आपले कोण चूक जाणा आपल्या मना प्रमाणे कितें जायना जाल्यार तो बरोबर न्हू हें अशें उलयता पळय तें हांव तेंचेर कमेंट्स करिना. पूण जेन्ना समज लोकल बॉडी आसली कुंभल्यादीन जागो दिलो जावं प्रायवेट कोणी आपलो जागो दिलो तर तेन्ना मागीर पळोवपाचो. Two coastal MLAs, including ministers, have backed the EDM event even as the environment minister that says he has not received any proposal yet. आम्ही काल सांगला बरें की साऊथ गोवा व्हडलो तेजेर बोबाव आहा. साऊथ गोवाचे लोक जो तर म्हणटा सनबर्न नाका तेंचेर फोर्स कित्याक करप? ऑर्गनायझर वॉन्ट्स टू हॅव इट इन साऊथ, द पीपल डोंट वॉन्ट. इफ पीपल कम एंड ब्लॉक द रोड्स when the sunburn is going to happen, on the day of sunburn it is going to be a disaster for the government also and tourism also of the state. So tourism is a backbone of our state. The economically it is our backbone, so it cannot suffer a setback. Always sunburn used to happen in North Goa, but you are ready to take it. Let the organizer decide where he wants. He gets the NOC of the land. As a coastal belt MLA, my support will always be there for a clean sunburn. Again, I am very specifically telling for a clean sunburn. जर वर्क डेन्स एरियेन जाता म्हणजे आतां कालांगूट सारकेल्या बिजी हितून टुरिस्टीक ट्रेकींग जाता आनी तांकां समज थंयसर हालोवपाचो पळय दोंगरा सायडीक वचपाक बिचपाक जाय. कारण हे तेंचे कितें आहा तेंची हाडून उबी केली स्टेजी उबी केली आहा तशी घेवन येयले. ते डॅमेज कांय करिना. डॅमेज म्हणजे कितें ते लेवलींग करचें ना जावं स्ट्रक्चर बांदचें इममुवेबल म्हणजे बिल्डींग बांदतले आनी कितें असलें कांय ना. म्हणजे डॅमेज करून ती एरिया डॅमेज करून वयतले अशें ना. इट इज टोटली मुवेबल कशें म्हणजे इन्स्टॉल केलें गेलें. 3 दिसाचें हें आसता आनी तेकाय सुप्रीम कोर्टा प्रमाणे कितें 10 पर्यंत टायम आसता सावनाक. आतां आमचे अशे कितकेशे प्रकार आहा की सावन आसता सगळें आसता. स्पेशली एक मोठो इव्हेंट आनी मोठ्या प्रमाणान थोड्या प्रमाणान कोणाक फामातूय जाता आपणे विरोध केला आपूण करतले हांव. पूण त्या मनशांक चिंतूंक जाय आपली पार्श्वभुमी. आपुणूय ह्या पदार रावलो, आपुणूय जेन्ना सरपंच आसलो आपणे कसले प्रोजेक्ट हाडले, कोणाक घरां बांदूंक दिलीं CRZ. मागीर NGT ती कशी मोडूंकची पडली. जे नाल्यार बांद बीन आसले बांदा वचून सामान येलें तांकां दिलें बांद मोडून घातले आनी मागीर WRDसून आमचे कडसून ते बांद करून घेवप.
see, as far as the environment department is concerned, we have not received anything. So I really don't know when sunburn is being held. Dylan Rodriguez and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365.